प्रितीच्या भाव भयणींनो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सुंक्रार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा जुवांचो 19 31 ते 36 पर्यंत 31 to 37. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. तो एरेचो दीस आसलो आनी खेरी दोबाज्याचो सभात लागीं पावलोलो. साबाता दिसा कुडी क्रुसार उरोंक तांकां नाका आसलें देखून तांचे पांय मोडचे आनी तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कडेन मागले. सैनीक आयले आनी जेजू बरोबर क्रुसार मारलेल्यांचे पयल्याचे तशेंच दुसऱ्याचे तांणी पांय मोडले. पूण जेजूशी पावतोच तो मेलो म्हूण पळयोवन तांणी ताचे पांय मोडले ना. पूण एका सैनिकान एक भालो घेवन ताची कूस विंधली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवली. जाणें एक खाशा पडलेले ताणेंच तुमी भावार धरचे पासत ही गोवायकी दिल्या. ताची गोवायकी खरी आनी आपूण सोत उलयता म्हूण तो जाण. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचे एक पूण आड मोडची नात. हें उतर खरें जावचे खातीर ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा, तांणी आसपास विधलेल्याक तीच पळयतली. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयज इग्रोज मात ही परब करता जेजूच्या पवित्र काळजाची. जेजूचें पवित्र काळीज आमच्या इतल्या मोगान आसा. आनी आयज जेन्ना हें शिवर्तमान आमी आयकलां, आमी पळयता की जेन्ना जेजू मेलो, एक सैनीक आयलो आनी आपलो भालो घेवन ताणें ताची कूस विंधली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें जेजूच्या मेलेल्या कुडींतलें. भाव भयणींनो, आमी कितले फावटी हें वाचलां की जेन्ना ह्या जेजू मेलो आनी त्या सैनिकान ताची कूड विंधली म्हणून. पूण कितें घडलें भाव भयणींनो, जेन्ना तें रगत व्हांवलें, तें उदक व्हांवलें आनी आमी आतां 2000 वर्सां जावन आमी आयकता, ताजेर नियाळ करता, आमकां कसली सजमणी मेळटा. भाव भयणींनो, जेन्ना आमी कोणाचें काळीज पळयता, कोण आमी म्हणटा कोणाचो आमी मोग करता, सदांच आमी तांकां सांगता, हांव तुजो काळजांतल्यान मोग करता. खरेंच हांव तुजो मोग करता, काळजांतल्यान मोग करता. एक माय वा पाय आपल्या भुरग्यांक सदांच काळजांतल्यान मोग करतात. भुरगीं कितलें वायट करतात, कितलें बरें करनात, आपले पाय मांय सोडटात, पूण पाय माय सदांच आपल्या भुरग्यां पासत मागणें करतात, सदांच तांचे पासत ती बरें चिंततात. कित्याक एक पाय माय आपल्या भुरग्या सवें काळजांतल्यान मोग करता. आमी केन्नाच आयकोंक ना, हें आयकता हांव केन्ना केन्नाय की माय आनी पाय आपल्या भुरग्यांक सोडटा आनी तांकां कसलें वायट करता. पूण खरें म्हणल्यार एक पाय माय आपल्या भुरग्याचो खरेंच मोग करता काळजांतल्यान. पूण आयज भाव भयणींनो, जेन्ना आमी जेजूच्या पवित्र काळजाची परब करता, हें जेजूचें काळीज आमच्या मोगान इतलें भरलां. आनी मेल्या उपरांत जेन्ना त्या सैनिकान एक भालो घेवन ताची कूस विंधली, रगत आनी उदक सुटलें आमकां दाखोवपाक. आनी आयज आमी वाचता तेन्ना आमकां हें घडलें तें आमकां कितें दाखयता की जेजू आमचो इतलो मोग करता. ताणें आमचो जागो घेतलो खुर्सार. भाव भयणींनो, जेन्ना आमी पातक करता, आमकां एक खास्तीचें फर्मण येता. आनी जेन्ना आमी सगलीं पातकी आसात, आमकां एक खास्तीचें फर्मण मेळटलेंच. पूण जेन्ना आमी जेजूचेर भावार्थ दवरता, जेन्ना आमी जेजूक आमचो सोमीत देव, आमचो सर्वंडार मानता, आमची सगळी खास्तीक जी आसा, आमकां जें फर्मण आसूंक जाय आसलें तें आतां तें ना जाता. कित्याक जेजून आमची सगळी फर्मण घेतलें, सगळी आमची खास्तीक घेतली आनी आतां आमकां देवाची कृपा, देवाची काकूट मेळटा. आनी भाव भयणींनो, आयज जेन्ना हें उदक आनी रगत जे जेजूच्या कुडींतलें सुटलें, जेन्ना त्या
भालो घेवन त्या सैनिकान ताची कूस विदली ती आयज आमी जेन्ना हें वाचता 2000 वर्सां जावन आमकां आमकां कसली शिकवण मेळटा की जेजू आमचो खरेंच इतलो मोग करता. तो आतां आमचे पासत ह्या संवसारान येवन तो खुर्सार वचोन आमचें मरण आतां तो बापाच्या उजव्याक बसला आनी तो आमचे पासत मागणें करता. पूण भाव भयणीनो, फकत आमी आयकलां जाल्यार की जेजू आमचो मोग करता, देव आमचो मोग करता, आमी आतां कसलो जबाब दिवंक जाय? आमी आतां देवाचो मोग करूंक जाय, कित्याक ताणें आमचें इफेन कॅन्सल केलां. आतां आमी इफेनान वेचिनात. जेन्ना आमी जेजूचेर भावार दवरता आमी आतां देवाची भुरगीं जाता. आनी देखून भाव भयणीनो, वो जो मोग आमकां जेजून दाखयला खुर्सार वचून आमचें मरण आतां आमी देवाचो मोग करूंक जाय. आनी जेजू आमकां जुवाची 14 चिटीन 23 वडीन कितें म्हणटा? तुमी खरेंच म्हजो मोग करता जाल्यार तुमी म्हजें उतर आयकात, म्हजें उतर पाळात तुमच्या दिसपट्या जिवितांत. भाव भयणीनो, आमी फकत म्हणल्यार जेजूक आयज जेन्ना ही परब करता आमी फकत सगळ्यांक हॅपी फीस्ट म्हणटा, हॅपी फीस्ट ऑफ सेक्रेड हार्ट हें सगळें आमी वॉट्सॅपाचेर धाडटा, सगळ्यांक बरी बरी हॅपी फीस्ट म्हणटा. पूण हो जो ही परब जी आमी करता आयज, हाची परब आमी करता जाल्यार आमकां जाय आतां एक जबाब दिवंक जाय जेजूक, एक जबाब दिवंक जाय आमच्या देवा कडेन. आनी जबाब कसलो? की आमी ताजो खरेंच मोग करता म्हणून. आनी जेजू आमकां सांगता, तुमी खरेंच मोग करतात जाल्यार म्हजें उतर आयकात, म्हजें उतर पाळात. आनी जेन्ना आमी ताजें उतर पाळटा, आमचीं उतरां, आमचीं चिंतनां, आमच्यो कन्यो देवा सारक्यो जातल्यो, मोगान आसतल्यो. आनी भाव भयणीनो, हो जो मोग जेजून आमकां दाखयला, हो जो मोग आमी एक पाय मायन आपल्या भुरग्यां कडेन दाखयता, तोच मोग आमी आमच्या देवाक, आमच्या भाव भयणांक, आमच्या शेजाऱ्याक हो दिवंक आमी पावतले आहोत. कित्याक हो जो मोग आमचे भितर आहा, तेजे उतरां प्रमाणे आमी चलता, ह्या मोगान आमी सगळ्यांक एक बरे भाशेन आमी हो देवाचो मोग दिवंक पावतले आहोत. आयज तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक सगळ्यांक हांव एक बरी परब आवडयता जेजूच्या पवित्र काळजाची. आनी हांव सजमतां की आमी सगळीं ह्या देवाच्या मोगान भरून आसा म्हणून, कित्याक जेजू आमचे सगळें आसा म्हणून. आमी आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें मंदीर. आनी जेन्ना पवित्र आत्मा आमचे भितर देवाच्या उतराचेर आमी नियाल करून तें उतर पाळटा, आतां हो देवाचो मोग आमचे भितर वावता. आनी आमच्या सगळ्यांक कडेन, आमच्या फॅमिलीन, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या भाव भयणांक, आमच्या पाय मायक, आमच्या घरकाराक, आमच्या बायलेक, आमच्या शेजाऱ्यांक तो मोग देवाचो वावता. देखून भाव भयणीनो, आयज जेन्ना ही परब करता आमी थाराय घेवया की जेजूच्या उतराचेर आमी नियाळ करतले आहोत, हें उतर करतले आहोत, पाळटले आहोत. आनी खरेंच आमी जेजूक दाखयतले आहोत की जो मोग ताणें आमकां दाखयला, जी परब आमी करता, हो जो मोग आमी फकत उतरांनी करचे न्हय, पूण आमी आमच्या कन्यांनी आनी आमच्या बऱ्या जिवितांत. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडयता. आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाची जातून तुमकां सगळ्यांक आमच्या सर्गींच्या बापाचो, आमच्या सर्वंडारा जेजूचो आनी पवित्र आत्म्याचो एक बरो दीस तुमकां सगळ्यांक हांव आवडयता.